राज्य वेंचणूक आयोगान गोयच्या पणजी शार महामंडळाचे येवपी वेंचणुके खातीर वर्गा प्रमाण आरक्षण निमाणो तयार केला। अधिसुचोवणे प्रमाण वॉर्ड 1 अनुसूचित जमाती बायलां खातीर राखून दवरला। हेर मागास वर्ग आरक्षण वॉर्ड 6, 14, 15, 21 आनी 27 खातीर लागू जाता। जाल्यार वॉर्ड 2, 3 आनी 8 खातीर ओबीसी बायलां आरक्षणाची अधिसुचोवणी दिल्या। गोयच्या पणजी शार महामंडळाची येवपी वेंचणुकेक राज्य वेंचणूक आयोगाचे वर्गाप्रमाण आरक्षण तयार। अधिसुचोवणे प्रमाण वॉर्ड 1 अनुसूचित जमाती बायलां खातीर दवरला राखून। हेर मागास वर्ग आरक्षण वॉर्ड 6, 14, 15, 21 आनी 27 खातीर लागू। वॉर्ड 2, 3 आनी 8 खातीर ओबीसी बायलां आरक्षणाची अधिसुचोवणी। सामान्य वर्गांतल्या बायलां खातीर राखून दवरिल्ल्या जाग्यांचो आस्पाव वॉर्ड 16, 19, 22, 23, 25 आनी 29। उरिल्ले 15 वॉर्ड 4, 5, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18, 20, 24, 26, 28 आनी 30 सामान्य वर्गांत पणजे महामंडळाचे नगरसेवेक वेंचपा खातीर पावला। फुडें जावपी नगरपालिका वेंचणुकेक ही अधिसुचोवणी लागू। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख।